आज आमी गिरी ह्या वाठारांत आमच्या शेतकार भावांक मेळपाक आयिल्ले. आमच्या वांगडा हांगा झोनल ऑफिसर झेडोय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची आसा. हांव तिकाय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तिका सांगलें आनी ती रोखडीच हांगा पावली म्हणून. म्हाका दिसता ह्या फावटी जी शेताची नासाडी जाल्या, सगळे शेतकार भाव आमचे एवरी इयर शेतां लायतात, पूण ह्या फावटी ज्या तरेन पावस पडला म्हाका दिसता जे शेतकार भावांचे जी शेतां आसा ही गिरी ह्या वाठारांत कंप्लीट डिस्ट्रॉय जाल्या. म्हणजे 100% जे फिल्ड आसा 100% फिल्ड उदकाच्या पोंदाक गेला आनी तांकां भरपूर ह्या फावटी लॉस जाला. एवरी इयर कितें जातालें, एटलिस्ट पार्ट ऑफ द शेत म्हणजे एक वांटो तरी तांकां उरतालो, पूण ह्या फावटी आसा तितली सगळीं शेतां उदका पोंदाक गेल्या. आमी ऑनरेबल मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट केला, ऑनरेबल CMाकूय रिक्वेस्ट केला की आमचे कडल्यान कितें घडटा, कितें कंपेन्सेशन तांकां दिवंक जाता हें आमी दितलें म्हणून. तेंच्यांनी ह्या फावटी कन्सिडर करता म्हणून सांगलां की मॅक्झिमम कितें आमकां कंपेन्सेशन दिवंक जाता तें आमी दितलें. हांव सगळ्या आमचे फार्मर्स भाव आसा तांकां आश्वस्त करता. पंचायत मेंबर, सगळे सरपंच, आमचो एक्स पंचायत मेंबर फोंडू, सगळे शेतकार भाव आमचे तांकां हांव सांगूंक सोदतां की मॅक्झिमम हेल्प गव्हर्मेंटा कडल्यान म्हणजे CMा कडल्यान रिलीफ फंडांतल्यान जे कितें हेल्प जाता ते रिलीफ फंडांतल्यान आमी हेल्प करुया. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट म्हणून तेंची जी पॅकेज आसा कंपेन्सेशनाची ती दिवया आनी म्हाज्या सायडीन मॅक्झिमम कितें म्हाजे कडल्यान कितें हेल्प करूंक जाता ती आमी तुमकां हेल्प करतले. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की तुमच्या जे हांगा लॉस जाला आनी तुमचे जे इतले तुमी मेहनत केल्या, हे तुमचे व्यर्थ गेल्या, आमी तुमच्या वांगडा आसा, आमी तुमकां साथ दिवपाक वांगडा आसा आनी मॅक्झिमम आमचे कडेन कितें घडटलें हें आमी तुमकां करून दिता. स्पेशली आयज हांगा येवन जे आमचे शेतकार भावाचे जे लॉस जाला हेजे एक आमी इनसायट एक इन्स्पेक्शन करूंक म्हणून आयिल्ले आनी तो सक्सेसफुली केला. आनी एकदां हांव सगळ्यांक आश्वासन दिता की मॅक्झिमम आमी हेल्प आमच्या सायडीन आनी सरकाराच्या सायडीन तुमकां दिता म्हणून. देव बरें करूं.